नाशनोला फार्मर क्लबान आयोजित केल्ल्या लोकोत्सव 2022 उक्तावण मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत 17 डिसेंबराक सकाळी 10 वरांचेर जयदेव वाडो हांगा रावलघाडी देवळाच्या प्रवेशद्वारा लागसर करतले. मंत्री रोहन खंवटे हांच्या कृषी पर्यावरण पर्यटनाच्या फुडाकारान शेतकारांनी फायबर बोट हाडपाचे थारायला, जातून पर्यटकांक पोरण्या गोंय मेरेन रायड आसतली आनी मागीर गोंयची संस्कृताय दाखयतले, अशी माहिती फार्मर क्लब ऑफ नाशनोला अध्यक्ष विठ्ठल नायक हांणी दिली. वर्सा आमी आमचो दुसरो लोकोत्सव 2022 हो मोठ्या दबाज्यान 17 डिसेंबर आनी 18 डिसेंबर ह्या दिसा साजरो करपाचो चिंतलेलो आसा. तेन्ना ह्या प्रोग्रामाक मुखेल सोयरे म्हणून गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री श्री डॉ. प्रमोद सावंत, मागीर आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे, गोंय राज्याचे स्पीकर जे आसा रमेश तवडकर, आमचे कलांगूटचे MLA मायकल लोबो, मागीर आमच्या वांगडा आलतोनचे MLA कार्लोस फरेर, हे सगळे हजर आसतले. तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी हे फावट मोठ्या संख्येन एका उपस्थित रावन लोकांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिवचो, आनी जे आमी हे फावट खंय तरी एक चेंज करपाचे चिंतल्या की जे एग्रीकल्चरान आमचे कडेन जे जायनासले ते खंय तरी आमकां आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टराच्या थ्रू जे एग्रो इको ट्युरिजम करपाचे जे तेंच्यांनी आमकां सुचयल्ले आसा त्या हेचेरसून आमी हे फावट खंय तरी एग्रो इको ट्युरिजम करपाचे चिंतलेले आहा. आनी जेन्ना हांवें एग्रो इको ट्युरिजम हे कितें हे जेन्ना हांवें सर्च केले तेन्ना म्हाका हे दिसून येयले की एग्रो इको ट्युरिजम जर आमी करतले जाल्यार खंय तरी आमच्या हांकां फार्मरांकूय खंय तरी जॉब मेळटले. जे पावसान फक्त जी शेती करताले आनी गिमान कांय आसनासलें, व्हडलेशें एक भाजी केली की जाली आनी तितून खंय तरी भागान आसले, त्या हेका लागून आमी हे फावट चिंतलेले आसा की एक फायबर बोट जी 8 सिटर आसतली ती आमी आमचे जे सकयल आमची दर्या आसतलो हल्दोणस त्या जेटी कडसून जी आमी चालू करतले. आनी आमची जी मायन्स आहा हल्दोणा, आमची चर्च आहा त्या फुडें वयता आसतना भगवतीचें देवूळ मेळटलें, आनी तशेंच वयता आसतना वाटेक क्रॉकडायल बर्ड वॉचिंग अशें करीत करीत आमी फुडें ओल्ड गोवा मेरेन व्हरपाचें चिंतलां. आनी तेंकां मागीर ती गॅस्टांक व्हरोन हाडली की तेंकां नायटीक स्टे आसतली, आनी नायटीक स्टे करपाक आमी तेंकां ज्यो ट्री हट्स आसता त्यो करपाचें चिंतले आमी. आनी त्यो करता आसतना खंय तरी तेंकां आमचें गोंयचें कल्चर दाखोवपाक जे आमचे फोक डांस आसतले जावं आमचे कल्चरल प्रोग्राम आसतले ते करपाचे चिंतलेले आसा आमी. आनी तेच बरोबर आमी आमचे गोंयचे कुजीन जे आयचे आमचे आदले जे जेवण जे उकडे तांदळाचे रायस आसतालो, ते सुंगटाची कडी आसताली, किसमोर खंय तरी आसताली, हे सगळें परत चालू करून खंय तरी आमी आदली जी आमची संस्कृती आसा ती खंय तरी टिकोवन दवरपाक हे फामस क्लब. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर म्हापशें.